नमस्कार. यशोदामिनी मालिकेत तुमकां सगळ्याक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, आज आमची मदीं आसा फॅशन ह्या विशयाची तज्ञ बाय रहिला खान. नमस्कार रहिला. नमस्कार मॅम. नमस्कार, माझी नाव राहिला खान. हांव गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निकान गार्मेंट टेक्नॉलॉजी लेक्चरर आसा आनी तिका आमी फॅशन डिझायनिंग बी म्हणटा. व्हेरी गुड. आतां एक सांग रहिला की हें जें फॅशन डिझायनिंग आसा पळय, दॅट कम्स अंडर वीच डिपार्टमेंट आनी तातूंत हे फॅशन आनी खंयचे खंयचे सब्जेक्ट असतात? आमची गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक इज अंडर डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन अँड देर आर ऑल पॉलिटेक्निक्स इन दॅट. द engineering colleges are there. In our polytechnic there are 11 courses. खूपशे कोर्सेस आसा आमचे कडेन. मेकॅनिकल इंजिनियरींग सगळे. आमची गार्मेंट टेक्नॉलॉजी हा तेका आमी फॅशन डिझायनिंग. ओके. आतां आमी फॅशन ह्या विशयाचेर उलयतलीं कारण तातली तूं सामकी एक्सपर्ट इन गोवा. आय हॅव सीन. म्हाका सांग की हो जो पर्टिक्युलर कोर्स आसा तो कितल्या तेंपाचो, वॉट इज द ड्युरेशन, आनी हांगा एडमिशन मेळपाक त्या स्टुडंटाक कितें बेजीक क्वॉलिफिकेशन जाय? ओके. आमचे 3 वर्षाचे डिप्लोमा आसा. दिस इज आफ्टर 10th स्टँडर्ड अँड इफ दे कम आफ्टर 12th इट इज फॉर 2 years. अँड आमचे सब्जेक्ट्स खूब आसा. टेक्सटायल रिलेटेड सब्जेक्ट आसा आनी डिझायनिंग सब्जेक्ट्स बी हा. इंडस्ट्रियल सब्जेक्ट्स आसा आनी आमी तेका एंटरप्रेन्योरशिप बी दिता. ते ओन कशें स्टार्ट करपाचें आनी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग बी हा. व्हेरी गुड. आतां अशें आसा की हांव तुका फॅशनी बद्दल खूब विचारतलें, पूण एक विचारता की लोकांक कशें आसना, आयकत आसना, हो करतकीर फॅशन करतकीर ताका फुडें कितें, ताजें भवितव्य कितें, ताका हांगा कितें जॉब मेळटलो किंवा तें कितें तरी पयशे कमवावपाक शकतलें. यू टेल मी लायक वॉट इज फ्युचर आफ्टर यू डू दीस कोर्स ऑफ 3 years? नो स्टुडंट इज आयडल. ते घरा कडेन बी काम करूंक शकता. दे कॅन ऑलवेज टेक वर्क. दे कॅन स्टिच फॉर पीपल. एम्ब्रॉयडरी करूंक शकता. आमी सगळी दाखयता तेका. अँड वी डू एंटरप्रेन्योरशिप वेर वी टीच देम हाऊ टू स्टार्ट देर ओन बिझनेस. तो दे लॉट ऑफ देम स्टार्ट देर ओन बुटीक्स अँड एवरीबडी इज डुईंग व्हेरी व्हेरी वेल. आतां हें फॅशन शिकलें न्ही तुजे कडेन, तूं सांगलें की वेगळे वेगळे टॉपिक्स. ही स्टुडंट त्या फॅशन शोक भाग घेवपाक तुमी शिकयता काय दुसरीं भुरगीं आसता आनी हातूंत जे बाकीचें जें सगळें आसता म्हणजे गार्मेंट्स म्हणजे तांचे कॉस्ट्युम्स हे तांणी शिवप आनी फॅशन भाग घेवपाक दुसरें अशें आसता काय दे ओनली कॅन पार्टिसिपेट? नो नो. आर स्टुडंट्स 3rd इयरान तेच एक फॅशन शो करता. ते आमी सगळे टर्न्स घेवन ऑर्गनायज करता. आमी टिचर्स तेका हेल्प करता आनी दे स्टिच देर ओन क्लोथ्स. दे डू देर ओन एम्बलिशमेंट. ते एम्ब्रॉयडरी बी कितें आसता न्हू तेच करता. इवन एक्सेसरीज तेच करता. वी हायर मॉडल्स. वी हायर कोरियोग्राफर. वी हायर लाईट साऊंड. ते सगळे आमी हायर करता. बट स्टुडंट्स आमचे सगळे गार्मेंट सगळे तेच करता. व्हेरी नायस. म्हणजे गोंयान आनी अशे तरेचे आसा खूब जाणांक खबर सुद्दां ना. आमकां दिसता की ते मॉडेल येता ते भायर येता आनी तांकां जे सजयणारे धजयणारे तेय भायले आसतात. आतां लेट अस टच युअर सब्जेक्ट फॅशन म्हणजे इंडिविज्युअली की तूं एक फॅशन ह्या विशयाची तज्ञ, तूं ताजेर लेक्चरां दिता भायले कडेन आनी तूं फॅशन शोज आयोजीत करता. ते कशें आयोजीत करता तें मागीर हांव सांगतलें. बट यू टेल मी नाव बाय नाव तुवें आतां पर्यंत कसले कसले फॅशन शोज आयोजीत केल्यात गोंयांत? ते कितें जाता की आमी फायनल इयरान कोर्सान एक फॅशन शो ऑर्गनायज करतले. तेन्ना म्हाका खुबशे लोक अप्रोच केले तेका हेल्प करपाक. बट हांव केन्नाच हांव म्हणूंक ना कित्याक फर्स्ट म्हाजे कडेन टायम बी नाशिल्ले. मागीर हांव गव्हर्मेंट सर्वंट आसा. म्हाका खबरय नाशिल्लें की आमी भायले काम करूंक शकता की ना. तो I used to always refuse. But once one student came with her father. They are the owners of designers and they wanted a very big show. So they said, no, you have to help us. I helped them and ते खूप सक्सेसफुल झाले ते शो. मागीर खुबशे लोक म्हाका अप्रोच केले. टुडे आय एम ऑन द कोर कमिटी ऑफ इंटरनॅशनल फॅशन वीक गोवा. Then Club Fashion Week. Then there is Asia Fashion Awards. Then Couture Show, the Stellar Show. खूपशे शोज आसा हांव. इश्टानो, आतां ताणें कसले कसले फॅशन शो आयोजीत करता हें सांगलें.
आता ते कशें आसता तें हांव सांगता, कारण बाय रैलान म्हाका ह्या फॅशन शोक कितलेशेच फावट एज अ चीफ गेस्ट आपयला, जज म्हूण आपयला, आनी हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां बाय रैलाकान कितें करूं शकता. इतलें सुंदर आयोजन, म्हणजे तुमकां सांगता एका शब्दान मार्वलस, सगळें सुपर्ब. म्हणजे ते तांकां तो रॅम्प आसता, तो रॅम्प वॉक इज सो सुपर्ब. तुका पळयतना अशें दिसता की हें गोंयान कांय खंय काय म्हणून. आनी सगळें तांचे कॉस्ट्युम्स म्हण, म्युजीक म्हण, मेकअप म्हण, आनी एकूण जें पळय तें कितें जाता अशें, म्हणजे तुका सांगता एज अ चीफ गेस्ट असो, एज अ जज असो, म्हाका दिसलो हो फॅशन शो सोंपचोच न्ही म्हणून, इतलो. आनी जे लोक पळयतात ते सतत कायम तांकां ताळे मारताले, आनी इतलें वातावरण अशें जाता की तुजें सगळें दुख्ख विसरता आनी दोळ्यांक आनी मनाक इतलें सूख मेळटा. ओ गॉड, म्हाका खूब खूब बरें दिसता. आनी तुमचो जो पळय जो कॉलेजीचो जाल्लो पळय, ताकाय तुमी म्हाका चीफ गेस्ट म्हूण आपयलें. थंय सुद्दां तुमी इतलें सुंदर केलें. जस्ट टेल मी लायक कशें तुमी करता. हांव तुका पळयतालें हांव की यू वर डुईंग एवरीथींग. म्हणजे तूं हेवटेन धांवता तेवटेन धांवता. आनी इन कला अकादेमीन जाल्लो तो, आनी तेन्नाय बी हांव सामकें खूश जालें. कितले एफर्ट्स घेता, हाव डू यू मॅनेज या? Thank you so much, ma'am. You are my inspiration, and hearing these words from you means a lot to me. But we all work hard. Other teachers are also there with me. It is all teamwork. But kite jata nu, when I do a show, I want everything to be perfect. So I take care in everything. Walk of the model, तेजे आमकां खूब ट्रेनिंग दिता तेका. हांव तेंची सांगपा वतालें तुका की तुमच्या ज्या फॅशन शोन कोण तुमी भायले मॉडेल हाडटा ते मे बी समटायम्स, बट हांवें पळयलां की अशी म्हणजे हांवें तांकां ह्या मालिकेन सुद्दां हाडलां, अशी कोण कितें तरी वेवसाय करता, कितें करता, आनी तांकां हांवें त्या रॅम्पाचेर पळयलें सामकें मॉडेल. हांवें म्हणलें अरे तूं गो तें इतलें. म्हणजे म्हाका सांग, तुमी तांकां त्या लेवलचेर पावपाक फायनल तुमी कितें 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 स्टेप बाय स्टेप शिकयता फ्रॉम A to Z? इन आवर कॉलेज फॅशन शो ना मॅम, आमी तिका ओन्ली हायर करता आनी तिका शो दिता. बट हांव केन्ना ती स्टेलार शो बी करता न्हू, तेन्ना आमी ट्रेनिंग दिता तिका कॉन्फिडन्स, पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट. देन वी ट्रेन देम इन वॉकिंग, टॉकिंग, कशें आन्सर करपाक जाय. खूब रैला तूं खूब बरें बरें सांगता आनी आयकुपाचें आसता, पूण आमचो टायम जाला ब्रेक घेवपाचो. सो लेट्स टेक अ फर्स्ट ब्रेक. इश्टांनो, आफ्टर द ब्रेक आम्ही परत येऊया आमच्या या खास मालिकेत, ते म्हळ्यार यशोदामिनी. आज आमचे मदीं अशी मल्टीफेसिटेड यशोदामिनी आसा, तुम्ही जाणात ती म्हणजे रैला खान. रैला बिकॉज दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट की लोकांक कळपा जाय की तांकां पयलीं भंय दिसता कोणाकय फॅशनीन वचपा बी, आनी मागीर तुमी तांकां कशें करता. म्हणजे म्हाका जाय आशिल्लें की कितलो तेंप तांकां लागता, तुमकां लागता तांकां पॉलिश करपाक, आनी इतलें सामकें परफेक्ट. टेल मी नो अगेन की कितें कितें आनी कितें कितें तूं एफर्ट्स घेता? मॅम, एवरी वन इज टॅलेंटेड, बट कोण तेका मातशें पॉलिश करूंक जाय. आनी आमी कितें करता, फर्स्ट वी टेक केअर ऑफ कॉन्फिडन्स. सगळे तेका पॉझिटिव्ह थिंकींग, कशें नेगेटीव थॉट्साक पॉझिटिव्हान करपाक जाय, ते कशें उलोवंक जाय, कशें आन्सर करपाक जाय. वॉकिंग, रॅम्प वॉक तेका दाखयता आमी. मागीर स्कीन केअर, न्यूट्रिशन, सगळें आमी दाखयता. मागीर ते खूब कॉन्फिडंट जाता. खूब सुंदर, खूब सुंदर. म्हाका अशें दिसलें की ल्हान जावचें तुजे कडेन ते. एनीवे, नाव वील स्पीक अबाउट ऑल दीस कम्युनिटी डेव्हलपमेंट स्किम्स आसा तुमची अंडर पॉलिटेक्निक, आनी तूं ताजी इंटरनल कोऑर्डिनेटर आसा. यू टेल मी नाव वॉट आर दीस स्किम्स आनी हाव डू यू कोऑर्डिनेट देम? म्हाका from the beginning I wanted to do social work, but time nashile. And one day what happens when they say in English that when you want something badly, the whole universe conspires for you to achieve it. तो तशीच जाले. एक फाटी म्हाका प्रिंसिपल आपयले आनी सांगले की आमचे एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा, तेका कम्युनिटी डेव्हलपमेंट थ्रू पॉलिटेक्निक स्कीम सांगता. तेतून तूं इंटरनल कोऑर्डिनेटर जाता की ना. अँड दॅट वॉज अ ड्रीम कम ट्रू. आय एम व्हेरी व्हेरी हॅपी
happy. I do that with my heart, and we have many courses in that. आमचे कोर्सीन दादले येता, बायलां येता, ते कशे कशे कोर्स जाय ते घेता. आमचे टेक्निकल डिप्लोमाज जे आसा न्हू, तेजेच आमी शॉर्ट कोर्सेस करता. AC रेफ्रिजरेशन, डिझल मेकॅनिक, मागीर इलेक्ट्रिकल रिपेर, ब्युटिशियन कोर्स, then garment also is there, tailoring asa, fashion designing, bakery and confectionery, खूपसे असा कोर्सेस, कंप्युटरान आसा. व्हेरी गुड. आता म्हाका सांग, तूं बायलांची उलोवया आमी, म्हणजे बायलांक उद्योगिनी करपाक, दॅट इज युअर टॉपीक न्हू, एंटरप्रेन्योरशीप स्पेशल तूं तातूंत, आनी तांकांय बी तुमी तशी सगळे तरेची ट्रेनिंग दितात आनी तांकां उद्योगिनी करतात. आय हॅव सीन सो मेनी लेडीज. सो तांकां कशी कशी तुमी ट्रेनिंग दितात आनी हाव डू यू इनवायट देम टू यू, म्हणजे तांणी ओन येवपाचें काय कशें करता सांग पळोवया. पयलीं आमी सगळे सरपंचांक उलयता. वी गो थ्रू ऑल द गव्हर्मेंट अथॉरिटीज, ते आमकां हेल्प करता. आनी एक फावटी आमकां बायलां येयली न्हू, फर्स्ट आमी तेका एंटरप्रेन्योरशिपाचे कोर्स दिता आनी ते आमचे कोर्सीन सगळे दाखयता कितें कितें करपाचें. मागीर आमचे FDA लायसन्स तेका जाय, नाजाल्यार कसले कसले लायसन्स जाय ते दाखयता. MSME रजिस्ट्रेशन कशें करपाक जाय. वी आर टायड अप विथ ऑल दीज अथॉरिटीज. तो MSME, FDA, वॉट एवर रजिस्ट्रेशन दे नीड, वी हेल्प देम. अँड गव्हर्मेंट स्किम्स कितें आसा तेका, कसले लोन्स तेका घेवंक जाय, ऑल दॅट वी आर ट्रेनिंग देम. व्हेरी नायस. म्हणजे पळया तुमी भयणानो, की तुमकां जर एखादो उद्योग करपाक जाय, तुमकां कांय खबर ना कितें करप, कशें करप, आनी हांगा रहिला खाना कडेन येतकीर तुमकां ती सगळे म्हणजे पळय सगळी तुमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान जें कितें करपाक जाय तेंय बी तुमकां करून दितात. तुमी खरोखरच ह्या संदीचो फायदो घेयात, तेजे कडेन कॉन्टेक्टान दवरात, कारण आजकाल एकट्याचे जोडीन कांय जायना. बायलां मनशांनी जोडपाकूच जाय, उद्योगिनी जावपाकूच जाय. आनी हांगा तर ती तुमकां सगळे तरेची सामकी ट्रेनिंग करून A to Z शिकयतात, जशें फॅशनान शिकयता तशें. आतां वन्स दे कम टू यू आनी यू टीच देम एवरीथींग, आनी तांणी उद्योग करपाक लागले न्ही, तांचे पळय जें कितें आसा उद्योग करता ते कितें वस्तू, ताका तुमी मार्केटींग बी मेळोवन दिता. Marketing, we help them, okay, but we do a community mela once a year where we market the goods. And I am involved with many what you can say ladies organizations like Go Woman या She Shines, Tarang, तेजे केन्ना केन्ना एक्झिबिशन जाता न्हू, तेन्ना हांव तिका खूब बरें. हांवें पळयलें तें सगळें, कारण थंय बी म्हाका तुमी चीफ गेस्ट म्हणा पळयता टू इनॉग्रेट, म्हणून हांव सगळें जाणा. आतां एक आमचे बायल रहिलाचो आनी एक गूण आसा की तिका गरीब लोकांक, म्हणजे गरीब जी डिस्ट्रेस बायलां आसा तांकां मदत करपाक आवडटा. तेंय बी हांवें पळयलां. त्या बायलांक तेणी त्या टॉप कडून म्हजे कडल्यान तांचो सत्कारूय करून घेतला. कोण कोणाक अशी मदत करता आजकाल, आनी रहिला खानाक टायम ना, तिजे दीसभर ती हातून बिजी आसता. यू टेल मी दोज टू लेडीज, तुवें तांकां पळय ते म्हणजे अत्यंत वायट परिस्थितींतल्यान तुमकां भायर काडलें आनी तांकां मॉडेल केलें. माय गॉड, वेन आय वॉज क्राउंडिंग देम आय वॉज फिलिंग लायक क्रायंग, यू नो. मातशें सांग पळय. ते खूब केसीस आसा मॅम, बट एक दोन तुमकां सांगता. एक बायल आशिल्ली, ती खूब बरी नाशिल्ली, तेका डिप्रेशन आशिल्लें, आनी हांव तेका प्रोत्साहीत केलें की आमचे कोर्स कर. एक कोर्स केले ते, मागीर ते फ्रेंड्स बी मेवले तेका कोर्सीन, आनी ते डिप्रेशनान भायर बी येयली. अँड आफ्टर दॅट वॉट हॅपन इज, वेन शी फिनिश्ड, आमी तेका ऑफर दिली की तुमी ते कोर्सीन ट्रेन कर आमकां, आनी ते ट्रेनिंग बी दिली. मागीर कितें जालें की नाव शी इज वन ऑफ द फेवरेट टिचर्स, आनी ते खूब फायनान्शियली इंडिपेंडंट आसा, तेका खुबशे काम बी मेवता. तशेंच मॉडल आसा, ते बायल आसा खूब. आनी एक बायल आशिल्ली, तेजे घोवान तेका सोडलें, आनी तेका 2 भुरगीं बी आशिल्ले. ते खूब डिप्रेशनान आशिल्ली, म्हाजे कडेन येयली. मागीर हांव तेका आनी एक कोर्स दिले आनी एनकरेज केले. आतां ते बी खूब बरे शिकयता आमचे. आनी खुबशे आसा मॉडल्स बी आसा आमचे, 2-3 मॉडल आसा. तेका कितें प्रॉब्लम्स आशिल्ले, आनी नाव दे आर ऑल आउट ऑफ इट, बिकॉज दे फॉरगेट वेन दे कम मीट पीपल, दे आर हॅपी अँड दे फॉरगेट एवरीथींग. तूं तांकां देव कशी पावल्या खरें सांगता, बिकॉज आय रिमेंबर इन दॅट प्रोग्राम आफ्टर्स आय स्पोक टू देम, आनी ती म्हाका सांगताली की रहिला खान ही आमची देव म्हणून. खरेंच गॉड वील ब्लेस यू रहिला. अशें कोण करिना. आमी सुद्दां आतां कितें करता, इतलें आमी कोणाक कांय करिना. आतां आज तूं कुणबी साडी न्हेसल्या म्हणून प्रश्न विचारता की ह्यो साडयो
बायल्यो सुद्दां आतां गोंयान करता, म्हणजे अशें न्ही की गावडा ते न्हेसतात करतात, पूण थंय सुद्दां तुमी एक प्रकारचें वेगळें प्रोत्साहन दितात की ह्यो साडयो लोकांनी न्हेसच्यो, आमची गोंयची ती Yes. ती टिकची म्हणून तुमी प्रयत्न करता. मातशें सांगपा येता ताजे बद्दल. I am always proud of everything Goan. So I like to wear these Kumbi saris. So what I have done is I have been wearing it myself. And even in my fashion show, in one round, I made all the women wear it. We started the show with the Kumbi sari because I आमी said if ह्या it is- विशयाक टच केले आनी थंयच्यान इंडिकेशन जालें टायम जालो म्हणून. सो लेट्स टेक अ सेकंड ब्रेक. इश्टायनो, आफ्टर द ब्रेक आमी परत येवया आमच्या ह्या गोड मालिकेत, म्हणजे यशोदामिनी. आनी आज आमचे मदीं जी गेस्ट आयल्या ती इतली गोड, इतली लोकांक कितें कितें शिकयता, संकट काळा पावता, देवा भशेन पावता, ती म्हणजे बाय रहिला खान. रहिला, जस्ट कॅन यू टेल मी अबाउट दॅट, लायक यू नो हाव, म्हणजे कुणबी साडी टिकची गोंयान, कारण ती आमची पारंपारीक आसा, म्हणून तुमी कितें केलें म्हणटाल तूं? I am only trying to promote it. So I wear it in all the functions. आमचे केन्ना फॅशन शोज जाता तेन्ना बी हांव एनकरेज करता मॉडेल्साक ते न्हेसपाचे. आनी देन आय एम ऑल्सो टॉकिंग टू ऑल दी पीपल लायक रोहित एंड trying. He has already done it. Wendell Rodriguez has done a great job in reviving it. But we all have to do it. It's not one and two people. All of us have to wear it. आनी म्हाका कितें दिसता, आमकां पळोवन ते भुरगीं बी youngsters also will try to wear it. Really? So I feel we should also wear it when we Correct. talk about something. Yeah. So whenever I get a chance, I try to wear it. And I have got almost all colors in this. And I'm so proud when I wear it. I don't know. I feel nice. Like even this jewelry is jungle jewelry and saris kumbi. So you feel earthy. Very you feel nice. very nice. I know that you have gifted one saree to me also as a memento. Thank That's you what very I much. do. I Yeah. try to give people also that because it is our pride. या आतां रहिला, आमकां टायम खूब कमी आसा, तुजी कितलेशें उलोवपा आसा. म्हाका एक सांग की आतां पर्यंत म्हणजे कितलेशाच संस्थाचेर तूं मेंबर म्हण आसा आनी त्या संस्था तर्फे कितलेशेच कामाय बी तूं करता. जस्ट टेल मी, तूं खंयचे खंयचे ऑर्गनायजेशन निगडीत आसा? I am there in World Trade Center, Goa for their education and training in fashion. Then I am there with all these JCI. Everybody calls me for talks or whatever. Kon apoita, and if I can find the time, I'm always there with everybody. So I'm helping everyone, whoever I can. You are also on that Hema Foundation. Yeah, that is those NGOs, ma'am. Yeah. म्हाका खूब social work खूब आवडटा आनी I love to meet people. खूब मोग मेवता म्हाका. आनी you know, when I go to the villages, when I help people, I feel very proud and nice that finally we are all human beings, and if we don't help each other, there's nothing. Like you were saying, they consider me God. No, I'm only I'm only a way that God wants to give them. So I feel He has chosen me and I'm very proud. So I'm there with Uruj, one NGO where we are trying to make Goa beggar free. Ani ek sanstha asa Udant. We are working with all the villages. We are trying to develop village markets, to sell products made by local people. Then Hema Sardesai Foundation, we are working with all other NGOs in that. So those things are there. व्हेरी नाईस. आता तुझे पुरस्कार. फर्स्ट ऑफ ऑल, बाय रहिला खान ही आमकां बायलांक देवान दिलो पुरस्कार आसा, अशी जी पळय गरजवंत बायलांक मेळ्ळा तशी. तर तुका सांग, आतां पर्यंत तुका जे कितें पुरस्कार मेळ्ळे ते सांग पळोवया. खूबशे ना मॅम, एक दोन आसा, ओनली टू विच आय कॅन काउंट. एंड आय एम व्हेरी व्हेरी लकी की म्हाजी लायफान फर्स्ट म्हाका अवॉर्ड दिले तेजे तुमचे हातीन. एंड यू हॅव बीन माय इन्स्पिरेशन. आय हॅव सीन यू फ्रॉम द बिगिनिंग, फ्रॉम युअर रुचीक शो, एंड वेन यू गेव मी द अवॉर्ड, दॅट वॉज अ डे आय कॅन ऑलवेज रिमेंबर. थँक यू सो मच. I got Lifetime Achievement Award for Fashion from Asia Fashion Awards. आणि एक Education Icon Award मेवला म्हाका for Student Development. And that's it. आतां अशें सांग की फॅशन कशें आसा, हो लास्ट आमचो
बाग आनी हातून लास्ट 2 मिनटां आसतना 1 मिनट आसतना म्हाका मेळटलें हरशीं आमी अर्द मिनीट लायक इंडिकेशन येता पूण हांगा एक सो ते बेगीन बेगीन हांव सगळें कवर करता. फॅशन म्हणलें की खूब हांवें पळयलां म्हण हांव तुमकां सांगता ताची ग्रेस ही ज्या पद्दतीन करता पळय म्हणजे कोणेंय भाग घेवचो. पूण एखाद्या नॉर्मल आवयक दिसता आपले जर चेडूं आपले जर चली जर गेलें फॅशनान ते बाद जातलें म्हणजे ते खंयचे खंय पावतलें अशें दिसता. खंयच्याय मायक दिसता आपली सुनेक फॅशन नो पूण आमी पळयतात ही सुनाक सुद्दां हाडटात हांगा अशी एक कॉमेंट आसता जाव गेली तिजी हें करप चारी करप कितें गेली ती फॅशन. ह्या फॅशन ह्या गोश्टीन असलें कितेंच ना. तुमकां सांगतली बाय रैलाकान. Every field is beautiful, every field is good and bad. Even office work, sometimes there are so many bad things happening. So fashion for me is my passion. I have grown loving clothes, and I think almost everybody does. So for me, clothes, accessories are my world, and every girl likes to dress up. So I feel fashion is important because without clothes, what are we? We cannot differentiate each other, and if you want to be good, you can be good in any field. No, I'm talking about the fashion show, participating in fashion show. Again, ma'am, Yeah. even in an office, somebody can misbehave with you. So even in a fashion show, there are all kinds of people. There are all kinds of men. There are all kinds of Right, women. right. But if you are good, you can survive anywhere. I know of models who are very, very good, and they come from beautiful families. आणि तेका family support बी असा. ते family support main असूंक जाय. What I tell my models is call your parents, call everybody, and show them what you're doing. Let them see the hard work. There is a lot of hard work. सो अशी ना की फॅशनान गेली म्हणजे ती खंयचे तरी रॉंग ट्रॅकार वतली ती हाता भायर वतली हो जो एक आमचो समज आसा दॅट इज एब्सोल्युटली रॉंग करेक्ट न्ही. Yes, ma'am. रैला हांव तुका आतां पळयता हालीं म्हणजे सिन्स आय नो यू तूं कितलें करता म्हणजे तशें दॅट वे यू वील से आय ऑल्सो डू बट तुजी जी धांवपळ आसा पळय कशें आसता एखादी बायल जर फुडें वतली जाल्यार तिका घोवाचो सपोर्ट जाय. घोवाचो सपोर्ट आसा की ती कितें करूं शकता. म्हाका म्हज्या घोवाचो सपोर्ट आसा. आय हॅव सीन युअर हजबंड हाव ही इज सपोर्टिंग यू. कॅन यू जस्ट टॉक अबाउट हिम फॉर लिटल वायल. For me, man support has always been the greatest. My father supported me, my brother supported me, my husband has supported me, and my son is there to support me. They never question where I'm going, who I'm meeting. They always drop me, pick me, and that can give me that confidence to do anything in life because I'm not scared of anybody. Whatever anybody else talks, in my house they know what I am. So that's very important. सो हांवें पळयलां तें खूब बरें दिसता. आतां एकूण ओवरऑल तुका दिसता की आमचें जें कितें उलोवणें जालें तातूंत आनी कितें उरलां सांगपाचें अबावट फॅशन अबावट दॅट कोर्स किंवा हें पूण म्हाका दिसता परत आमचो टायम जायतालो. सो No, I would like to या really thank you Yeah. and thank In Goa channel because we are getting promotion from that, and everybody needs to know, like, you know, people need to know what we are doing, and y'all are doing a great job, and ma'am, being interviewed by you is like a dream come true for me. So thank you so much. वेलकम. Yeah, आय ऑल्सो you're वूड लायक टू welcome. थँक यू Yeah. रैला. आनी दुसरें म्हणजे तूं जें काम करता न्ही ताका खरें सांगता वन्स अगेन आय रिपीट गॉड वील ऑलवेज ब्लेस यू खरें सांगता. Thank you. आनी देवान तुका अशीच उमेद दिवं अशीच ताकद दिवं तुज्या घोवाकूय बी एंड ऑल द बेस्ट टू इन फ्युचर ऑल्सो. Thank you so much. तर इश्टानो ह्या वाट्यात आमी हांगाच थांबतात. आतां आमची परत भेट ह्या माळेच्या फुडल्या वाट्यात. तो मेरेन नमस्कार.